तर नमस्कार. आता जवळजवळ रातची 6:12 जाल्ली आसा. हांगा गांवचे जे मेन कोर इश्यू आसलेले आमी मायन गोंयान स्टार्ट जाली एक अपेक्षेन की गांवच्या भुरग्यांक काम मेळटलें, गांवच्या ट्रकाक काम मेळटलें. पूण जेन्ना हांगा 9 म्हयने मायन चलोवन सुद्दां गांवच्या भुरग्याक दिसता की आपल्याक हांगा कंपनी अंडर जॉब मेळना. प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जो आसा साळगोकार तेणी ताका लीज मेळ्ळा पूण तेज्या अंडर काम मेळना. खंय तरी कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेज्या अंडर काम मेळटा. खंय तरी तांकां एक चिंतेचो विशय जाल्लो. सो एम्प्लॉयमेंट विशय घेवन आनी त्याच्या बरोबरूच हांगा आमचे जे भाव आसा ते कोण ट्रक काडूंक सोदता, कोणाक ऑलरेडी काडल्या तेंचे ट्रकाक हांगा काम मेळनासलेलें. ते दोन मेन कोर इश्यू घेवन कालच्यान हांगा आमी हें करता, मॅनेजमेंटाक मेळटाले. काल आमी हांगा इश्यू म्हणजे एजिटेशन स्टार्ट केलें लोकांनी. हे एक्चुली ऑक्टोबर म्हयन्याच्यान रिप्रेझेंटेशन दीत आसलेले. खंय ना खंय 4 म्हयने डिले जाल्ल्या कारणान एक पेशन्साक सुद्दां एक अंत येता पळय तसो काल तो येयलो आनी लोकांनी डिसिजन घेतलें की कंप्लीट स्टॉप करपाचें. जो पर्यंत तेंचे मूलभूत हक्क आनी मूलभूत जे गरजो आसा त्यो पुरो जायना तो पर्यंत बंद करचें. काल हांगा रातचो जवळ जवळ 11 साडे 11 मामलेदार बिचोलचो येवन आमकां रिक्वेस्ट केलेली सगळ्या लोकांक की काय तुमी 1 to 1 सिच्युएशन हातान घेवं नाका, लॉ अँड ऑर्डर हातान घेवं नाका. आमी इमिजिएटली मिटींग सकाळी पर्यंत रोल आउट करता. सकाळीं जेन्ना आमी अपेक्षेन भायर सरले की एक खंय तरी अपेक्षा आसली की मिटींग जातली म्हणून. सो ऑल थ्रू आउट द डे जेन्ना आमकां कळ्ळें की मिटींगूच जावना तेन्ना हांगा सगळे लोकूय मातशे रस्त्यार उतरले. पुलीस फोर्सूय खूब येयलो आनी डेप्युटी कलेक्टर मॅनेजमेंटाक आपोवचो पडलो डेप्युटी कलेक्टराक. आनी आतां जॉयंट मिटींग आतां आमची लोकल्सांची ऑथॉरिटी, पुलीस ऑथॉरिटी आनी मॅनेजमेंटाची जाली. आनी मेन इश्यू जे आसले ते एस्केलेट केले जेणे करून लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे म्हणजे ट्रका संदर्भात फाल्यां मिटींग जातली तो पर्यंत काम बंद उरतलें. जर पॉझिटिव्ह कितें तरी सोल्युशन येता जाल्यारूच हांगा काम स्टार्ट जातलें अशें डिसिजन जालां. आनी एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड जेन्ना मॅनेजमेंट सांगताले की आमी कशेंच घेवंक शकना, तांकां सांगलें जर तुमी मॅनेजमेंटा अंडर काम दिवंक शकना जाल्यार आमकां मायन तरी कित्याक जायो. सो तेंच्यांनी सांगलां की आमी आमची पॉलिसी रोल आउट करता आनी मंडे सांजचो 12:30 5:30 12 तारीख 5:30 पर्यंत ते आमकां एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी संदर्भात कितें तो तेंची पॉलिसी रोल आउट करून लोकां मुखार हाडटले. हे दोन मेन कोर इश्यू आशिल्ले. आतां आमची एसेंब्ली गोवा एसेंब्ली आतां सुरू जातली. आमी 12 तारीख पर्यंत तांकां कट ऑफ डेट कित्याक दिला ना जाल्यार आमकां हो विशय विधानसभेन मांडचो पडटलो. की एका सायडीन म्हणटा आमी की हाताक काम जाय म्हणून मायनी सुरू जावंक जाय पूण हांगा आमच्या भुरग्यांक हाताक कामूच मेळना जाल्यार मायनी कित्याक जाय आमकां त्यो. सो अशेंच जर कॉन्ट्रॅक्टा अंडर भुरगीं दवरून जर मायनी चलपाची आसा जाल्यार म्हाका दिसता की आमच्या गोंयकारांचें कांय बरें जावपाचें ना. सो खंय ना खंय विधानसभेन हे विशय वचपाक जाय. ह्या खातीर आमी 12 तारीख कट ऑफ डेट धरल्या. जर जायना जाल्यार योग्य तो मार्ग आमी जो आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिला आंदोलन करून पिसफूल प्रोटेस्ट करून आमी आमकां जे जाय ते भाग पाडपाक सुद्दां कमी पडचें ना. हांगासर रस्त्यार उतरपाची प्रत्येकाची तयारी आसा. हांव मुद्दाम इतलेच खातीर सांगता, आयज जवळ जवळ 3 बस येयल्ल्यो बरोबर पुलीस IRBच्यो सगळे हांगा महिला आसा. अजून हे रातची 12:30 जाल्यार तरी रस्त्यार आसा. आमी तांकां तें सांगलें की तुमकां जर दिसत आसात की पुलिसाच्या भंयान आमी ओगी रावतले जाल्यार तो गैरसमज आसा. आमची फाल्यां तयारी आसा पुलिशेन बसपाची पण लोकांक सोल्युशन मेळपाक जाय. पयल्यान पयली आमकां एक 2 दीस आमी आतां आडयता पण कंपनी आमकां रिस्पॉन्सूच दिनासली. जेन्ना आयज आतां सांजचो मामलेदार येयलो आमी टँक ते कित्याक आहली एकूच आमचे कडेन ती एक आहली एक टँकर इश्यू करून तेंच्यांनी दवरलो पण आमी ती टँकर सोडली इमिजिएटली. तेन्ना मामलेदार येयलो. मामलेदाराक सांगलें सर असो असो चल्ला आमचो ट्रक आनी एम्प्लॉयमेंटाचो गरजे सारी गरज आसा आनी भुरग्यांक जाय. तितल्यान मामलेदारान इमिजिएटली मामलेदारान कलेक्टराक फोन केलो आनी जे मेरेन काल मेरेन ते आयज मेरेन कंपनीचे जे साहेब आहा ते आमकां येत नासले हांगा. पयल्यार फोन सुद्दां केल्यार येत नासले. तेन्ना इमिजिएटली मामलेदाराक चड बरें म्हणटा की तेणी सांगिना बरें कलेक्टराक पयलो. कलेक्टरान तांकां फोन करून DSP सुद्दां पणजेसून हांगा येयली. आयज पुलीस फोर्स जवळ जवळ खूब हाडलो कित्याक तेंच्यांनी फक्त आमकां भयाक म्हणजे पुलीस पयले की लोक आमचे पळटले म्हणून आनी तांकां कांयच जायना. कित्याक मामले ज्यो गाडयो आमचो गाडयेचो आनी आमचो एम्प्लॉयमेंट हे आमचें जाय. आनी फर्स्ट थिंग म्हणजे आतां वयर मिटींग बरी जाली. कलेक्टर रातचो 12 जाली तरी कलेक्टर आमच्या उतराक येयलो आनी उतराक मान दिलो. कारण आमच्या गांवाच्या हितून मामलेदार सुद्दां म्हणटा कारण आमच्यो 2च गरजे चड गरजेचे आसले ते एक एम्प्लॉयमेंट आनी ट्रक. एम्प्लॉयमेंट ट्रक हे घेतात म्हटले तेंच्यांनी पण आमचे ट्रक आमचे 5च न्हू येता ह्या फुडें येता तितल्यांचे ट्रक घेतात. तशें एम्प्लॉयमेंटाचो आहा तो आमी आमकां अवेलेबल अंडर नाका. हांव पयलीं सुद्दां पंचायती सुद्दां कर्णा मारी पयलीं हांकां ते घेतले वयर चडले 16,000 तांकां तो सांगतालो तुमी ते अवेलेबलच्या अंडर चडोवं नाका, कॉन्ट्रॅक्ट सायन मार नाका.
पण ही चूक परत घडोवंक जायना म्हणून आमी कितें मांडणें केल्या की ती साळगांवच्या अंडरूच कामाक भुरग्यांक घेवं कित्याक भुरग्यांचें फ्युचर आसा कारण नित्य भुरगे तयार जाता 25-30 आसूं कोणाक जाता काम बरें जाता म्हणजे 50 वर्सां कंपनी चलता जाल्यार फ्युचरान आमचे भुरगे कामाक लागचे हे आमचो विचार आनी हेतून बरी बेस्ट म्हणजे कलेक्टरान आमकां फूल सपोर्ट केलो आनी 12 तारखेक जे कितें मिटींग आसा एम्प्लॉयमेंटाची ती दिता म्हणून सांगलें आनी आमकां इन्शुरन्स आहा आनी हांव परत सांगता जो निकतो आमचो एडवोकेट बाब आमकां तेणी खूब हेल्प केलो आनी खरेंच तेजी विचार बरे आसा आनी तेणी सांगल्या जर तर जायना 12 तारखेक जाल्यार तो एसेंब्लीन क्वेश्चन घालतलो कित्याक जे मेरेन गव्हर्मेंटा हितून स्कीम खंय लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आहा ते जावंक जायना ह्या फुडें कित्याक साळगांव कंपनी ही लेबर कॉन्ट्रॅक्टूच हाडटा फिक्स येना ती ह्या फुडें जावंक जायना. सगळ्यांक नमस्कार. बऱ्यापैकी पयल्यान पयलें हांव सगळ्या आख्ख्या पयराच्या ग्रामस्थांचे हांव एक उपकार आठयता की तेंच्यांनी काल पासून एक हे एजिटेशन दवरलें आनी आयच्या ह्या 12:30 रातीक 12:30 तांकां कितें तरी एक पॉझिटिव्ह आन्सर गावलें. पयल्यान पयलें आमी कंपनी कडेन जेन्ना डिस्कशनाक बसले आमकां आपोवन येलें तेन्ना आमी सांगलें की आमचो ट्रकांचो इश्यू आहा तो सॉर्ट आउट करचो आनी वेवस्थीतपणे तो हाताळ्ळो आमी तो. सेकेंडली आमी घेतले ते एम्प्लॉयमेंटाचे कंपनीक आमी सामकें ठामपणे आमी कंपनी कडेन रावले आनी कंपनीक सांगलें आमी की कॉन्ट्रॅक्टाचेर आमचो एकूय भुरगो ग्रामस्थ हो चोडचो ना तुमचे कडेन की तुमी कंपनी साळगांवकाराच्या अंडरूच त्या भुरग्यांक कामाक घेवन प्रोहिबिशनाचेर घेवन मागीर तांकां कन्फर्म करपाक वयचें पडटलें तेन्नाच आमी त्या भुरग्यांक तुमचे कडेन सोडटले नाल्यार आमी तुमकां कंपनी चालू करूंक दिवचे ना. आयज अशी परिस्थिती युथांचेर येयली अनएम्प्लॉयमेंट जाल्या कारणान तेंचे पेरंट्स सुद्दां आनी जे सीख मनीस सुद्दां आसलेले पयराचे सगळेच आमच्या वांगडा रावले तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी तेका लागून आमी आयज सक्सेसफूल जाले अशें म्हाका तरी दिसता. आतां फाल्यां ते आमकां 5:30 काय 3 कितें तरी आपोवपाचें आसा तेन्ना आमी तेंच्या वांगडा वेवस्थीत हो सगळो विशय आहा ते घेतले आनी बसतले. परत 12 तारखेक तेंच्यांनी आमकां सांगला की एम्प्लॉयमेंटाचो जो विशय आहा तो 12 तारखेक वीथ रिटर्न लेटर आमच्या वांगडा ते उलयतले तेन्नाच आमी लोकांक एश्युरन्स दितले की बाबा अशें अशें आहा आनी फुडें कितें करपाचें आसा पळय तें आमी सगळ्या ग्रामस्थांक घेतले आनी तेजेर मागीर विचार करतले. तुम्ही पळयतात GNH.